एक्झॅक्ट म्हणल्यार कितें जालो की आयज आमची नाटक आसलें देवळान की फाल्यां आमची रामनमी म्हणून. सो आमी सगळे नाटकाक आसले. सो नाटकाचे आमी घरा येताले नाटक कॉपार बिचान. सो धाकटू शिरोडकर म्हणटा देवानंद शिरोडकर तेंच्या कडेन लोक जमलेले. सो हांव आनी फ्रेंड आमी मातशे वयताले थिएटर आमच्या वाटेन. सो आमी रावले चाल्ले कितें जालें काय म्हणून कित्याक लोक जमल्या म्हणून. सो तितल्यान आमकां तेणी म्हटलें की आपल्या घरा कडेन एक गॅरेज आसा ऑपोजीट घराच्या फुडल्यान. सो एक चोर येयला भितर. गाडी तेणी पार्क केली स्विफ्ट व्हायट कलर. सो आमकां कितें जालें कितें जालें चोर आसा. आमी भितर गेले. सो भितर गेले म्हटल्यार तो फाटसून बोवाळ आमचो आयकून तो फाटसून शेतानसून तो पळलो. शेतानसून पळलो की आमी तितल्यान आमी धाकटूक म्हणलें की पुलिसेक फोन मारया. पुलीस बी येयले. सो आमी रातींनी कॉन्टॅक्ट बी केलो नंबराच्या हेजेरसून ओनराक बी कॉल केलो. ओनर येता म्हटलें. सो आमी तितले एक 10-15 मिनटान आमी म्हटलें की बेश्टो आमी ताका फुडें एक नोट करया म्हणून वचोन. सो हांव आनी एक म्हाजो फ्रेंड आमी आमच्या वाड्याले फुडें चॅक करपाक गेले. तितल्यान तो चलोन वयतालो कित्याक आमचे कडेन फुटेज आसली. तो मनीस भितर आसलो गॅरेजीन तेजी फुटेज आसली. सो आमी भितर गेले आनी ते चॅक केलो आनी फुटेज पळोवन आमी वयताले तो मनीस मेळटा चलोन वयताले. ताका आमी विचारलें पयलीं की बाबा तूं कितें केलां काय म्हणून. कित्याक आपण डायरेक्ट सांगलें की आपण कडेन चूक जाल्यार आपूण चोरल्या म्हणून सांगलें तेणी डायरेक्टली. सो ताका आमी विचारलें कित्याक चोरलें काय म्हणून. हेज्या पयलीं आमकां तेणी सांगलें की 2-3 इन्सिडंट आयज जाला म्हणून. तो येतालो भितरले तेणी ट्रे येयली आनी खूब कितें सामान येयल्लें. सो आयज तो सारको फुटेजीर आमचे कडेन मेवला की तो फुटेज सारको भितर चोरता सारको. पेट्रोलाची पोती बिती बांदून तेणी ऑलरेडी दवरलेली. शॅम्पूचे डोबे बी आसले गाडी धुता त्यो. सो तेणी धापून दवरलेले सगळे व्हरता म्हणून चोरपाक ऑलरेडी. सो तितल्यान आमी ताका विचारलें की बाबा तूं अशें कित्याक करता काय म्हणून. तेणी आमकां डायरेक्ट आन्सर दिलो की ना आपूण जस्ट असो भाडें घेवन येतालो आनी तो येयल्लो गाडी घेवन. हेज्या पयलीं तेणी एक्सेप्ट केला आपूण की हेज्या पयलीं आपूण तेणी चोरला म्हणून. सो ताका थंय रायट हँडेड आमी धरलेलो आसा सारको. कितें वस्तू कितें चोरले तेणी वस्तू तेणी शॅम्पूचे डोबे आसा ज्यो गाडी आमी वॉश करता तेजो बिझनस आसा रेंटा बायकाचो. सो रेंटा काराचो तो धुतालो गाडी धुवपाचो शॅम्पू आसता तेणी बॅरलाची प्लस ट्रे आसली प्लस आनी कितें सामान आसलें तो चोरून व्हरतालो. हेच्या पयलीं ताका वळखता ते अंजुनचो बीन खंयचो अंजुनचो म्हणजे कितें आसा तो पयलीं हांगासर ड्रायव्हर रावलेलो आसा. ड्रायव्हर तो रावलेलो आसा आनी ताका कितें मनशाक कितें ऑन द स्पॉट की प्लेस कळपाक शकना खंयचर तुजी गॅरेज आसा घर आसा खंयचर सामान दवरता ती. ताका ती कितें ड्रायव्हर सो ताका तो येतालो गाडी व्हरपाक भितर गॅरेजीन. ताका ती प्लेसी खबर आसल्यो. सो हेज्या पयलीं इन्सिडंट केल्लो तेणी बट कॅमेरा नासलो कळनासलो मनीस तोच म्हणून. सो कॅमेरा घातली आनी तो आयज सारको आमकां सांपडून दिलो ऑन द स्पॉट सारको ताका धरलेलो आमी सगळे. व्हायट कलर आमची स्विफ्ट चलयता तो स्विफ्ट डिझायर. बट ती आनी कोणाची ओनराची चलयता तो. आनी कोणाची टॅक्सी आसली टॅक्सी. ओके. हय सो तेजे ओनराकूय ताका आमी हांगा पयल्लो आसा. सो तो ड्रायव्हर हय बॅच बी कांयच तेजे कडेन ना. आतां कंप्लेंट केल्ली आसा आमी म्हणजे पुलिसांनी कितें सांगलां तुमकां केल्ली आसा. सो पीएसान आमकां सांगला साहेबान सांगला की आपूण लिगल एक्शन घेतलो आनी ते ताका अरेस्ट केल्लो ऑलरेडी आतां. सो ताका आतां धाडलेलो आसा मेडिकलाक. सो आपूण लिगल एक्शन घेवन कितक्यांक खंयच्या टायमार सरलेलो भितर एक 12:30 बी 12:30 सो नाटक सोंपना आमी येताले घरा कडेन. ओके रातची 12:30. हय आतां रातची 12:30 या ताका अरेस्ट केल्लो.